पळय टुरिजमाचे अगेन्स्ट हांव उलोवंक शकना. अगेन्स्ट उलयना, जनरल उलयला हांव तुका अगेन्स्ट उलयना. टुरिजमाचे जे म्हाजेर जबाबदारी आसलेली, हांव सकयल लेवलांतलो मनीस. म्हाका जेन्ना हांव टुरिजम मिनिस्टर जालो तेन्ना म्हाका पयलें आव्हान आयलें की बिचाचेर टॉयलेट कर म्हणून. टॉयलेट, चेंजिंग रूम, हे लॉकर सिस्टम ही येवची म्हणून. हांवें वर्ल्ड क्लास टॉयलेट रूम दिले, वर्ल्ड क्लास. पूण तुजो तो 1 करोड टॉयलेटाचो आवाज सदांच बोबो पडटालो. 1 कोटीचो टॉयलेट बांदलो तुवें, खंय आसा तो, कितें ते? तो पेडणे. पूण आहलो तो कितें आहा? पेडणे टॉयलेट बांदलो, पण तेजी बाय मिस्टेक आमी सांगली की ते 1 करोड म्हणून न्ही. बाय मिस्टेकीन सांगलें. ते म्हणले स्लीप ऑफ टंग. Slip of tongue. तुका तेजेर व्हडलो लोकांनी आवाज केलो, तो स्लीप ऑफ टंग. पण टॉयलेट थंय ऑलरेडी आमी बांदलो, कारण म्हाका केन्नाय लोकांनी कितें सुचयलें, बाबू हांगा टॉयलेट ना, पब्लीक टॉयलेट ना खंय पेडणे भितर, बांदलो. मागीर तो कितल्याचो आहलो 1 कोटीचो न्हू जाल्यार? तो भितर एक 20 लाखाचो बी असो. 1 कोटीचो कोणे म्हटलें तो तें? अरे ते उलयत स्लीप ऑफ टंग जालो तो. Okay. कळ्ळें तुका? ते हांवें ऑलरेडी आतां थंय कितें बेश्टो बांदलो म्हणून थंय रिपोर्ट ना तर. हय. आनी दुसरें म्हाका एक ती चॅलेंज आसलेली, लोकांनी कितें म्हटल्यार तें करून घेवपाचें. लोकांनी म्हाका सांगलें पेडणे मशान भूमी ना, पेडण्या भितर मशान भूमी ना म्हटली. हांवें बांदली न्ही. हे इतली वर्सां जावं ना, तें केलें न्ही. हांव मनीस जो आसा, पंचायत भितर म्हाका मंत्री केलो. गव्हर्नमेंट सॅलरी लावपी हांव, गव्हर्नमेंट स्कीम दिवपी हांव. कोणाक? पंचायतीक. पंचायत केन्ना भुरग्यांक घेताले पंचायतीन, हर एक पंचायतीन घेताले 80 रुपया तांकां पेमेंट, 200 रुपया अशें दिताले तांकां. हांवें तांकां गव्हर्नमेंट सॅलरी लायली, स्कील लायलो. पूण एके फावटी सॅलरीच मेळना म्हणटा ते बोब मारता. ते आतां म्हाका कांय खबर ना कितें आहा तें. पण आमी तो क्रिस्तोफर आनी आमी मेळोन आमी मनोहर पर्रीकाराक सांगून हें करूंक उडयलें काम. हें पंचायतीन देवलें. स्पोर्ट्स भितर म्हाका स्पोर्ट्स मंत्री आसलेलो. स्पोर्ट्स नॅशनल गेम हांवें हाडल्या प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान. कोण? मनमोहन सिंग तेन्ना. आनी तेजे मुखार म्हाका पर्रीकरान साथ दिली. पर्रीकरान साथ दिली आनी पर्रीकराक चॅलेंजीस जाली ती की नॅशनल गेम आमी करपाची म्हणून. गोंयांत ल्हानशें नॅशनल गेम आमी ऑर्गनायज करूंक शकता काय म्हणून. कितलेशे तुका हें जाय, स्टेडियम जाय, इंडोर कितलेशे जाय, इंडोर स्टेडियम कितलेशे जाय, ग्राउंड कितलेशे जाय. पण हें आमकां जाय आसलेलें नॅशनल गेम. आमचो भुरगो मुखार वचपाक, भुरग्यांक नॅशनल गेमी खातीर नॅशनल ग्राउंड जाय आसलेले, स्टेडियम जाय आसलेले. आमचो भुरगो ट्रेन जावपाक, थंय कॉम्पिटिशन दिवपाक. आनी तितलें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी केलें. कोविडा खातीर म्हाका तें उद्घाटन करपाक मेळूना. गोविंदान मुखार सरून तें काम केलें बरें. पूण इज द शो गोईंग ऑन? जे तुमचो एक स्टेटमेंट आसतालो, द शो मस्ट गो ऑन. आयज इज द शो गोईंग ऑन? पळय आमचें तूं सांग पळय सनबर्न जेन्ना हांगा ऑर्गनायज सनबर्न हांवें हाडपी, मदें बंद केलें तेणें. दुसरें तें कॉम्पिटिशन हाडलें. बॉम्बे हांव उलयलें ते हाडें. कारण गोंयांत रिचस्ट ट्युरिस्ट येवपाक जाय. गोंयांत 5 स्टारांय चलपाक जाय आनी गेस्ट हावसूय चलपाक जाय. गोंयांत शॅकूय चलपाक जाय आनी दुसरे व्हडली व्हडली रेस्टॉरंटांय चलपाक जाय. कारण हांव एक बारीक बिझनसमॅन, म्हाका खबर आहा बिझनसाक कितें हाल जाता आनी कितें जाता तें. हांवें शॅक जे आसलेले पळय आमचे गोंया भितर, तांकां पयले सिजना पयलीं तांकां अलॉटमेंट करपी म्हणटा बाबू आसगांवकर पयलो. फीस तांकां कमी करपी पयलो. कारण गोंयांत म्हणटे ट्युरिस्ट लोक येवपाक जाय आनी तांकां सगळे फॅसिलिटीज मेळपाक जाय. सो आयज सगळे हे जाग्यार आहा. हांव तेजेर वचना. कारण आमचो मंत्री कसो आसा ट्युरिजम? मंत्री हुशार मंत्री आहा आनी ताका तकली आहा. आतां कितें आहा तें लोक सांगतले आनी आमी कितें आहा तें लोक सांगतले. म्हणून हांव इतले खातीर हें सांगता, स्टेटमेंट दिता की हांव खंयचें समज घेतालो पोर्टफोलियो नाल्यार कितें नाल्यार कितें करून दाखयतालो तेजे भितर. आनी ती कापासतात म्हाका आसलेली. स्पोर्ट्स पॉलिसी इतली वर्सां जावंकूच ना थंय गोंयांत. हांवें ती हाडली. आज भुरगो आमचो स्पोर्ट्सांनी हुशार आहा, शिक्षणांनी हुशार आहा. नाल्यार कांय स्कुलांनी 0% रिजल्ट लागतालो. स्पोर्ट्स पॉलिसी केल्या उपरांत ताका तेको मेळ्ळो. आनी भुरगो स्पोर्ट्सान, कारण स्पोर्ट्सान गेल्यार आवय बापूय हें जाताली, बेजार जाताली, भुरगो पेडा जायत काय म्हणून. आज आवय बापूय स्वता म्हणटा खेळपाक वच, कारण तेजो मार्क्स मेळटा भुरग्याक, एज्युकेशन फुडें वयता. तें आज मेळ्ळें. हें बाबू आसगांवकर करपी आनी तें दाखयलें करून. येस.